Urgia buktin samya gayam suruneta viswas suruneta Bapa mukareta Atmya satan Bapa Buzung kita Atmya satan Bapa Buzung kita tuka దేవుని సాక్షిగా సోదర మగ బాబును ఎవరాలంట సమయ భాష ఏకలియా అమ్మోయ కరకరస పశ్చిమ మగోయ జీవన కష్టతుగా ప్రేమవల కస తగ్గబరి సౌదరి బలైకి కదలబడి విచారవస అనియరంచ బాబుని బసొచ్చి హాస్పిటల్ में घराने असा जागा बेकोनी नांका वेलीस पुढे आत्म्याची बेकोनी जावची म्हणून मागूया तसेच मागूया जे जगाचा रक्षण जन्माचो दीस संपता देवाचो आशीर्वाद आदी करून जाणी आपल्या पासून मागून सांगता जाणता आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाच्या आदीन करूया भाग्यवंताच्या मागण्यांमध्ये स्थिरली देवान आपली कृपा आणि आशीर्वाद पावोवचो म्हणून मागूया तसेच दीस बरयता फर्नांडीस कुटुंबाच्या आत्मान त्या सगळ्या आत्मान देवान शासनाचे सुख पावोवचे तसेच मोगाळ बाबीनो आयज आमची संस्था हो मेमोरियल उगडासाचो दीस दवरता मागो सगळ्यांच्या मेलेल्या पाद्री पासून जे ह्या वर्सा मरण पावल्यात आनी आमच्या आदी शासनाच्या जिवितान भितर जाल्या त्या सगळ्यांचो आमी उल्हास करता तसेच सगळ्यांच्या पाद्रींच्या कुटुंबांक जे मरण पावल्यात तांच्या आदराचो आमी मानता जे आमचे बेनिफॅक्टर्स आसात असोसिएट्स आसात जे आमकां खंयच्या ना खंयच्या तरेन आमच्या ह्या MSFS कुटुंबाक आमचे वांगडी आसात आमकां आदार दितात आमच्या एकवटांत आसात ते सगळे आमच्या मेलेल्या भाव भयणीक पासून आमी मानतात तांच्या कुटुंबाक सांगतात आमी देवान तांच्या जिविताक पासून आरोग्य आनी दिनवास दिता त्याच बरोबर देवान तांकां शासनाचे सुख पावोवचे म्हणून मानता उगडास करूया फादर मोजे फादर आर्मीन फादर सायमन रॉड्रिग्स फादर सुशांत फादर एंथोनी आनी जायते अशे पाद्री आसात फादर गॅब्रियल लोबो आनी हे आमचे पाद्री भाव जे आमचे मदें वावरल्यात आनी आमकां आमच्या आदीं शासनाच्या जिवितान भितर सगळ्या देवान तांकां हे सूख पावोवचे मागुया तांच्या मागण्यांनी मध्ये स्थिरली आमकां जुनेल्या देवाचो मोग घटाय बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं मग बाबीनो आयच्या शुभवर्तमान आमी आयता अशे तरेन जेजू जेरुसलेम शहरात भितर सरतना शेर पळोवन तो रडटा दुकान येता जेजू खरेंच दुकांत आसा कित्याक जेरुसलेम शेर जेरुसलेम हे नांव जावन आसा ताचो अर्थ शांती शांतीचे शेर जावन आसले जावंक जाय आसले पूण तांचे मदें शांती ना घुसपट आसा निरांत आसा आनी वेगवेगळे तरेन वेगवेगळे राजांनी करून रोमांचो तांचे ते वर्चस्व आसले अधिकार चलताले म्हणून जुदे लोक रावतालो की केन्ना देव आमकां सोडून दिता आनी जेन्ना जेजू येता जेजू पळोवन ते आशेता की जेजू ताका खरेंच ह्या सगळ्यांतल्यान सुटका दितलो एक राजा कसो तांचेर आक्रमण करून दृश्टिकोन तांचो आसलो संवसारीक म्हळ्यार जेजू एक मिलिटरी राजा म्हळ्यार एक राजा कसो तांचेर आक्रमण करून तांच्या दुस्मनाचो नाश करतलो आनी तांकां सोडून फावो करतलो आनी म्हणून जेन्ना जेजू तांचेशी येता आनी सर्गीच्या राज्याची खबर तांकां उक्ती करता ते जेजूक मानून घेना कित्याक तांच्या कल्पनेचे भायर ताची शिकवण आसा कित्याक तांची कल्पना म्हळ्यार संवसारीक
कारण जेजू तांकां म्हणूंक जाय आसलें आमी तांचेर आक्रमण करूया तांचो नाश करूया वा तुमच्या सांगात आसा पूण जेजू म्हणटा तांकां भोगसणे दिया काळजांत नितळपी सुभागी सर्गीचे राज दयाळ ती सुभागी न्हू भोगसणे दितात ती सुभागी शांतीक असत वावरतात ती सुभागी आनी म्हणून जेजू सर्गीचे राजाची खबर अशे तरेन म्हणटा देवाची भुरगीं जावन तांकां आपले तांकां मानून घेवंक खूब कठीण जाता आनी म्हणून जेजूच्या ते शिकवणीक पाळो देना जेजूक ते स्विकारिना आनी म्हणून जेजू दुकां पळयता कित्याक तांचो नाश जावचो आसलो जेजू दुकां पळयता कित्याक तो देवाचो मोग तांकां उक्तो करूंक येतालो पूण तांणी आपली काळजां आनी मनां देवा पासून पयस दवरली आनी तरी आसतना जेजू दुकां पळयता हें दाखोवप की देवान तांकां सांडूंक ना देव रावता तांकां देव आदार दिता तांकां देव आपले काळज आनी मन उक्ते करता तांकां वय मोगा बाबडीन अशेच तरेन देव आमकां देखून रावता अशेच तरेन देव आमकां आपले काळज आनी मन उक्ते करता जेन्ना जेजून पवित्र पुस्तक आमकां जेरुसलेम शहरा विशीं सांगता जेजू मेल्या उपरांत एक 70 सालां जेजू मेल्या उपरांत त्याच्या एडी 70 त्या साला जेरुसलेम शहराचो नाश जालो आनी सगळे एक जशे पवित्र पुस्तकांत ताणें भाकीत केले त्या प्रमाणे ते घडले कित्याक देवाच्या उतराक ताणें पावल दवरलो मोगा मागणो आमच्या जेन्ना असली परिस्थिती येता आमी कितें करता आमी देवा शिकयता ताचेर विश्वास दवरता वा आमकांय अशाच भाशेची सद्गुणी जाता केन्ना केन्ना आमकां हें मानून घेवप आवड जाता भोगसणे शांती समाधान खालतेपण कित्याक हे आमकां संवसाराच्या दृश्टिकोनान आमकां म्हळ्यार आमी आसो संवसाराच्या दृश्टिकोनान म्हळ्यार आमी कमजोर संवसाराच्या दृश्टिकोनान आमी कितें जाता नालायक जाता पूण भागेल पावलो म्हणटा हांव जर देवा पासून नालायक आसा जाल्यार म्हाका ताचेर अभिमान आसा संवसाराच्या दृश्टिकोनान हांव नालायक पूण देवा पासून जाता जाल्यार म्हाका ताचेर अभिमान आसा कित्याक तो म्हाका राखता आनी सांबाळटा पळय मोगा म्हणून आमच्या जिवितांत अशे प्रसंग येता आमकां देव सदांच रावता आशेन रावता आपलो आदार दिवन आपले काळज आनी मन उक्ते करता तर ह्या दिसाक वांटो घेतना आमकांच आमी सोम्याचें आदीन करुया ताचेर विस्वास दवरुया कित्याक तो आमकां केन्नाच आपले पासून पयस वचूंक दिवचो ना तर ह्याच विस्वासान आमी आमच्या पालकांचेर नियाळ करुया उगडास करुया सगळे आमचे असो ताचे आदीन करून आमी सगळीं सांगता म्हणया Apatki सर्ववेदा देवा आणि तुमकां बाबणीनो म्हजो ज्ञान सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यात उमोचो अपराध उमोचो व्हड अपराध हे पासून बागेन सदांच साकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता आमेन सोमिया काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोमिया काकुतकर सर्वेस्वराच्या देवा तू सगळ्या देण्यांचो रस्ता करून तुझ्या सगळ्या दुनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तीक आमकां सदा संतोष कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुत्राच्या क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकूणाची रास वचयता सासणाच्या सासणान आमेन म्हाका देवाच्या पहिल्या पुस्तकावले वाचप धर्म सोडून दिवंक लागचे खातीर राजान फाटल्या घडयांनी मदयानी शाराक पावले आनी यज्ञ भेटोवंक बळ करूंक लागले जायते इस्रायली लोक तेचे भोवती एकठांयले पूण मातानियास आनी तेचो पूत आपले वाटेन धीर रावले तेन्ना राजाच्या मुखारान मातानियासाक उलोवन अशें म्हणलें तूं मानानी फुडारी आनी ह्या शाराक व्हड मनीस तुका पावो दिवंक तुजो
संपूर्ण त्याचं चालीरीती सोडून सरेस पळ निघून जाव. राजाचो हुकूम पाळून लाव. हाडे बिडे तडे बिडे पळोवन आमच्या धर्मांतले आनी पयस सरचे ना. त्याने उलोवन संपतच राजाच्या हुकुमाप्रमाणे म्हादये शारांतले वेदीचेर सभेमाजार यत्न भेटून एक चुदेव फुडें सरलो. हे पळोवन म्हाताऱ्यासान परफेक्ट भेटलो आनी सगळे धगधगले आनी आपलो नीज राग पेटोवन दिवंक त्याचेरशी लावले आनी वेदीचेरूच त्याने ताचो जीव काडलो. त्याच बराबर यत्न करून लायतलो त्या राजाच्या मुंड्यार त्याने जिवेशी मारलो आनी वेदी म्हणून उडयली. समुद्रीच्या मोगाक पेटोवन सावळीच्या पुतार जमलेले हिनिसार केले तसे त्याने केले. मागीर आख्ख्या शारान भोंवून व्हडल्या ताळान मातादिया स्थळान साफ जालो. समुद्रीच्या दुर्बेक भरलेले आनी करारात तीर रावता ते सगळे तुमी भायर सरात. म्हज्या फाटल्यान येयात तेन्ना सगळे आपले आसले ते शारान सोडून आपल्या पुता बराबर तो दोंगरार पळून गेलो. हे पळोवन प्रामाणीकपणाचो आनी नितीचो मोग करपी जायते जण आराध्यान विराट करून गेले. देवाचे वडकार जबाब प्रामाणीक मनशाक देवाची सोडवण पातयतलो. प्रामाणीक मनशाक देवाची सोडवण पातयतलो. उदेती थांब अस्तमे पर्यंत सक्ता सर्वांचो देव सर्वेश्वर उलयता. पृथ्वीच्या मनशाक तो जमून हाडटा. सोबीत सुंदर शिवनात हांव तो परजळटा. जबाब प्रामाणीक मनशाक देवाची सोडवण पातयतलो. यत्न करून तुजो करार मानून घेतले. मुझे परजेक तुजो मुखार जमून हाडा. देव आपुणूच हीत करून पळयता. देखून मळब त्याचे नितीमणपण परगटता. जबाब प्रामाणीक मनशाक देवाची सोडवण पातयतलो. दिनवासनेचो यत्न देवाक भेटोय. भोव व्हडल्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ. मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. जबाब प्रामाणीक मनशाक देवाची सोडवण. उद्गार जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वर जय जय. आज तरी सर्वेश्वराचो ताळो तुम्ही आयकात. तुमची काळजा दारून धरू नका. जय सर्वेस्वर जय सर्वेस्वर जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. तुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 19 ओळी 41 ते 44. जेजू जेरुसलेम लागीं पावता शेर नदरेक पडतोच ताचेर तुका रड ताणें म्हणलें, तुका दिल्ल्या ह्या दिसा तरी तुका सवस्काय पावतल्यो वाटो तुवें वळखून घेतले जाल्यार पुन्हा तुज्या दोळ्यांक त्यो लिपलेल्यो आसा. पळय तुजेर आसले नेस येतले की तुजे दुस्मान तुजे भोवती कट्टो बांदतले. तुका वेडो घालतले आनी सगळ्या वाटेनी तुका भितरल्या भितर चेंचतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसतल्या तुज्या भुरग्या बाळाक धरनीर आपटतले आनी फातराक फातर दवरूंचे ना. कित्याक देव तुजे सरी आयलो तो काळ तुवें वळखलोय ना. जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वखणी तुका ख्रिस्त. गीत घेऊया C24. मातीचे भांगर करून शकताय तू एकाच मातीत
तुका उपचाव आमचे वर्तान दयाळ बापा भक्ती पडा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका उपचाव आमचे वरदान तुका उपचाव आमचे वरदान. तुझ्या बाबांनी तुमच्या तुमचे बलिदान सर्व वेदात त्या बापात मानत असल्याचं आणून मागा. हे तुमच्या हातातले बलिदान आमच्या नखे पुस्तकाच्या दबात सर्वस्व मानवी. मोगा बापा तुका आम्ही भेटयता त्या देण्यावरती तुझी खरी मुक्ती आमच्या काळजांनी पाव आणि सासनाच्या सुखाकांनी पाव या आम्ही मागता आमच्या सोन्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे असू आणि तुमचे सवे असो आमची काळजा बांधूया. आम्ही ते सर्वस्परात बात सर्वेस्वरा आमच्या देवा दिनवास सुद्धा वयाशा आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारामी सासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व दया तुका दिनवासून फावो काय नीतीचो नियम ठेवण्याचो आमच्या दिनवासनीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिनवासता जाल्यार तुझे जमका नित्यने आमच्या दिनवासनीच्या प्रार्थनात तुझी वडवी बिंदूत चला तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोन्यावरती आम्हीच तुझे कृपेने द्वारा घेता देखून स्वर्ग आणि संसारात देवदूतांचा दरबार तुका मान प्रमाण देतात तांची बरोबर आम्ही तुझे कीर्तन निरंतर गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वस्वत स्वर्ग आणि संसार बलाथच्या वैभवान उत्सर्गे तुका सय सय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका सय उत्सर्गे तुका सय सय. बाबा रोज तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यात दारून दिलेली पवित्र कर म्हणून आम्ही मानता. जाऊया आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची खूप आणि गौरव आपले स्कुशेन कष्ट मरण सोसून गोयच्या ताणे उडवले तुका दिनवासून तो पडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सोन्यास घ्या आणि खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोस आणि काज घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसाक दिली आणि म्हणले तुम्ही सोन्यास घ्या आणि हातले पिया ही म्हज्या रक्ताची काज नव्या आणि सासणी तोराचे निरोधक पातकांचे बॉक्स देण्याच्या तुमचे पासून आणि सोन्यास मनशा पासून देव हे म्हज्या उदासा करा. भावार्थाचो परगटूया. सोम्याचे आम्ही औंडा खाता आणि कासितले पियेता तितले पावटी तू वैभवान येसर आम्ही तुझे मरण परगटता. बाबा जेजूच्या मनात स्वामी पुनर्जीवनात स्वामी पवित्र उदास करता आणि हो जीविताचो मुंडो आणि सोन्याची दास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याने तुला तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शोधल्या मासून असता पवित्र आत्म्यात एकठांय करून आमकां तुताय मानता. सर्वेस्वरा आगे तुझे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उदास कर आणि लिओ आमच्या बागड बापा डेरीक आमच्या डोळी बापा आणि सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगा आमकां. सर्वेस्वरा तुझ्या जागरा सगळ्या आमच्या मेलेल्या भावनांची काळजी कर तांकां ह्या संवसारांतली प्रेरणा मेळ्ळ्या जशी पवित्र स्नानार बी जेजू बरोबर ती मेल्यान तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवनाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावनांची काळजी कर तांकां तुजे इश्टदेवी मेल्या सोमेस्ता तुजे परजोळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाचे मायेन सांगाती भाग्यवान झुजळीत चौकोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान शूर भाग्यवान आयतनी भाग्यवान फ्रांसिस आणि सर्व काळे तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर
सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांचे सगळ्या तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सुरंदराच्या देवान ताणे शिकलेले प्रार्थना आम्ही भावात म्हणूया. आमच्या पास सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकाय तुझी खोशी सारखा जाता तशी संवसारांचा आनी आमचो दिसपटो प्रायसाय सामकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तळणी पुढे दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशेन प्रयत्न तर आमकां तुजे उदार काकुती सरपातकांतली सुदय आनी सोराकांतांतली वाडय कित्याक राजसाठी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोबे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या उदार मागले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावांचे इश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेदार आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोब्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. आमी एकमेकांचे तुजी शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसते देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा शेळीच्या जन्माक पयल्या ते सगळे आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया. हिम नंबर 227 पेज नंबर 135. हे सोर्गीच्या नोंदण्या मोच्या स्वागत करता दोनिया तुका ऑर्रेका गिरजा तुका दादो शिकर आत्म्या मोच्या स्वागत जेजू तुका स्वीकारता तुका रामाच्या काळजान जाय तूं म्हाका पद्मोनी तळकत ह्या घरान बसली कर हे तुजे बिराड प्रकाशान भर आसा म्हणून सांगलाय तुवें
प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचे मास आनी रगत घेतात. हे संस्कार वाले जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायलें. ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडयली. खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. सर्ववेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमीन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बडुपकार. बाकी बोंसांजो आमचे तुजे दीस घाल. देवा कानन महिमा देवोंग तो फावो कर. बाकी बोंसांजो आमचे तुजे दीस घाल. देवा कानन महिमा देवोंग तो फावो कर. उदार मनान आमी सेवा करूंक सगळी. उचित करून जिणी जीवक सारी जिणी. बागे वसांजो आमची तुजी दीस घाल. देवा कानन महिमा देवोंग तो फावो कर. दी आमकां